Shrim Rim Phim Shrim Kubraya Namah Om Shrim Rim Phim Shrim Kubraya Namah Om Shrim Rim Phim Shrim Kubraya Namah Om Shrim Oh.
Om Shri
श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ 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 श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय नमः ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं श्रीं कुबराय ॐ श्रीं ह्रीं ह्रीं
Om Shri Rim Klim Shri